Welcome back to Ingwa News. Revolutionary Goans Party leader Virish Borkar has said the party is open to discuss an opposition unity ahead of the elections, stressing that Goa's interests will remain its top priority. He said alliance talks will be considered after the party completes its internal organizational process and acknowledged ongoing communication with opposition leaders. डेमोक्रेटिक प्लॅटफॉर्माचेर आमी आतां पार्टिसिपेट करता तितून खुबसो होप आयज पासून आमी कितलेशे जाणांक मेवले ते आमकां तेच सांगता की तुमी बरे भशेन हे पार्टी फुडें व्हरा आनी बरे रितीन हे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन हें काम करा. हांव तेंकांय मागता की सगळ्यांनी बरे भशेन रावन हें काम करपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय. अजय फाउंडर मेंबर ना अजय फाउंडर मेंबर नासलो सो हांव नकळो तो खंयच्या आदाराचेर इतली स्टेटमेंटां आउट करता. ही इज जस्ट अ ट्रेजरर. तुमी पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन पळया आनी ट्रेजरराचो जो रोल कितें आसा हो मुद्दम तुमी पळया. तो खंयच्या आदाराचेर असले स्टेटमेंट आनी हें करता म्हाका खबर ना. ही इज नॉट अ फाउंडर मेंबर. एवरीबडी शूड नोट इट. ही इज नॉट अ फाउंडर मेंबर. पळय आमी सगळे डिक्टेट करता अशें कितें आतां सो कोण कितें करता हांव सांगपाक शकना. पण हांव एकूच सांगता की जे फाउंडर मेंबर आसा तांकां खूब हें काळजी पडलेली आसा पार्टीची, पक्षाची काळजी पडलेली आसा. आयज कोण आपणाच्या हितून स्टेटमेंट करता विथआउट कन्सर्निंग द फाउंडर मेंबर्स, आयज तितून आमकां दिसून येता ज्या तरेन नाका जाल्ले स्टेटमेंट तुमी पासून पयले आसतले जे विनाकारण स्टेटमेंट करता. थोडे प्रेस कॉन्फरन्स रिसंट पासून घेतल्या तितून पासून विनाकारण स्टेटमेंट केला. तेंचें कितें आसा नाल्यार डिसिप्लिनरी कमिटीन बसा उलया कितें आसा जाल्यार तुमचें क्लियरिफिकेशन दिया. नॅशनल प्रेसिडेंट आतांच लागू जाले की पयलींच्यान तूं नॅशनल प्रेसिडेंट तुकाच रायट आशिल्लो. कारण लास्ट टायम जेन्ना मिटिंगेक तुका आपयल्लो तेन्ना तुवें मिनिट्स मागिल्ले. सो मिनिट्स तुजे कडेन मागपाचे कशें पळय नॅशनल प्रेसिडेंट पयलींच्यान आसलो. थंय दोन युनीट आसा. एक नॅशनल युनीट आसा आनी स्टेट युनीट आसा. कावन्सील नॅशनल कावन्सील स्टेट कावन्सील आनी स्टेट कावन्सिलाचो जे मिनिट्स आनी बाकीचे कितें आसा ते तेंचे कडेन आसले. सो वॉट एवर आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा वीथ द स्टेट युनीट आनी म्हाका ते आजून पर्यंत मेळोंक ना. आनी तो खंयच्या आदाराचेर म्हणल्यार पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन मातशें प्लीज हांव खरेंच रिक्वेस्ट करता कोण आतां मिडिया माध्यमांतल्यान सोशल मिडिया माध्यमांतल्यान उलयता नाल्यार तेंच्यांनी मातशें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन सारकें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन वाचचें आनी मागीरूच मिडियाक बायट दिवची. सगळे तुजे कडेन मिनिट्स आसूंक जाय आशिल्लो. तूं नॅशनल प्रेसिडेंट आशिल्लो जाल्यार रायट आशिल्लो न्हू तुका ते सगळे. पळय कितें आसा तुमी परत एकदां हें करूं नाका. परत एकदां हांव सांगता पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन तुमकांय मागता. हांव तुमकां सगळ्यांक पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन आमचें धाडटा. तें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन तुमी पळोवचें ना जाल्यार तुमी ECIच्या पब्लीक प्लॅटफॉर्म जी वेबसायट आसा ऑफिशियल वेबसायट आसा त्या ऑफिशियल वेबसायटीचेर वयचें तें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन पळोवचें आनी त्या पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन ट्राय टू अंडरस्टँड. हांवूय तुमकां धाडटा कित्याक खुबसो आयज ह्या दिसांनी थोड्या दिसांनी खुबशे डिफरंट हें घालता. खूब डिफरंट टायप्स ऑफ स्टेटमेंट्स येता. सो ते स्टेटमेंट माननासतना तुमी तुमचो रिसर्च करचो. हांव तो सांगता म्हणून हांव तुमकां सांगू वचना. तुमी तुमचोय रिसर्च करचो. तुमकांय कळटलें एक्झॅक्टली कितें आसा. जर ऑफिसर ओपन कोणी केले जाल्यार कितें एक्शन जातली तेजेर? पळय ते आमी वॉट एवर एक्शन आसा एज पर द रूल आमी कितें आसा तें सांगतले. ते फुडें तुमकां हें करतले. पण सद्याच्या हितून आमी तांकां सांगलां की जितले रिकॉर्ड्स जे आसा डॉक्युमेंटेशन आसा तेंचे कडेन आसा जावं अकाउंट्साचें कितें आसा तें तेंच्यांनी हँड ओवर करचें म्हणून. विदेश बाब दुसरें म्हटल्यार एज स्टेट प्रेसिडेंट एंड नॅशनल प्रेसिडेंट वन्स स्टेट प्रेसिडेंट डिसायड जाल्यार तुका पावर येता? ना पावर पयलींच्यान आसल्या पण आमी कितें आसा पावर जाय तेन्ना यूज करप आसता. आनी जेन्ना फाउंडर मेंबर्स ते वेरी मच कन्सर्न अबाउट द पार्टी आनी जे तरेन सद्याक पार्टी चल्ल्या पार्टी अशेंय खुबशे हें जाले आवाज जालो की पार्टी उरतली काय ना पार्टी बंद करपाक सोदता काय ना अशे खूब तरेचे पॉयंट आवट जेन्ना जाले तेन्ना फाउंडर मेंबर हॅव अपील टू मी टू टेक सम स्टेप्स. ओके आदित्य देसाय बी कोण फाउंडर मेंबर आसा तांकां परत घेवपाची कितें हें आसा? पळय सगळे फाउंडर मेंबर्स आर देर. सगळे फाउंडर मेंबर आसा. कोण थोडे कोण रेजिग्नेशन दिल्ले आसा जावं कोणाक टर्मिनेट केल्ले आसा ते आसचिना. पण बाकीचे जितले फाउंडर मेंबर आसा तेंच्यांनी रेजिग्नेशन दिवंक ना ते आसा आनी तेंचो रोल आसा ह्या पार्टी घडोवपाक आनी पार्टी फुडें व्हरपाक. श्री कृष्णा बी परतून ते तुमी हाडपाचो प्रयत्न पळय कोण टर्मिनेटेड मेंबर्स आसा पळय जावं जाणांन रेजिग्नेशन दिलां तेंच तुमकां सांगलें की थोडे कोण गेल्ले आसा. आतां फुडें कोणाक कितें आसा म्हणजे तेंचे आपणाचे विचार कितें आसा आमचे विचारधारणा कितें आसा ही सगळी विचारधारणा घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. सो आतां अजय फाउंडर मेंबर नासलो आनी तरी आसतना तेणे तुमच्या फाउंडर मेंबरांक टर्मिनेट केल्या
सो हेजेर अजयाचो पळय कितें अजयाक कोणें रेडी केल्लो तुमचे पार्टी डिस्ट्रॉय करपाक अशें जावंक शकता. पळय हेंच तुमकां सांगता आतां तेजें कितें आसा तें हांव सांगूंक शकना पण टर्मिनेशन इज नॉट देन हितून आमच्या पार्टी कॉन्स्टिट्युशनान डायरेक्ट टर्मिनेशन करूंक शकना. तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय, तांकां सस्पेन्शनान दवरून मागीर तांकां डिसिप्लिनरी कमिटीन बसोवपाक जाय आनी डिसिप्लिनरी कमिटीन तांकां चान्स दिता, तांकां ते चान्स येवन तेंचे क्लेरिफिकेशन सगळें घेवन मागीर फुडलो समज टर्मिनेशन करपाचें काय ना ताका परत भितर दवरपाचो हें मागीर डिसिजन जाता. सो वॉट एवर तेंच्यांनी जे स्टेप घेतल्या इट इज विथआउट पार्टी कॉन्स्टिट्युशन फॉलो करिनासतना स्टेप घेतल्या. सो तेंच आमकां फावंडर मेंबरांनी बरयल्लें आनी हेज पर दॅट हांवें करची आसा ती एक्शन घेतली. अशें अनेक गजाल म्हटल्यार सगळे मागता की अलायन्स जावचें BJP घरे जाता तुमच्या पार्टीच्या भितर सारकें ना जाल्यार अलायन्सीचे टॉक्स फुडें कशे वयतले. ना ऑलरेडी म्हाका फोन कॉल्स येयल्ले आसा आनी कालूय एक ओवरऑल जे गोवा प्रायोरिटी म्हणून तेंच्यांनी म्हाका मेमोरेंडम दिल्लें आसा की अलायन्स जावपाची गरज आसा, युनिटीन आमी वचपाक जाय म्हणून आनी सगळे पक्षाचे नेतृत्व जे आसा ते कॉर्डिनेट करता, कॉलूय केल्ले आसा म्हाका. सो हांव तेंचे कडेन कितें आसा त्या भशेन हांव उलयतलो आनी आमच्या पार्टी कडेन पयलीं कित्याक आसा आमचे जे पार्टीचे सगळे हें आसा ऑर्गनायजेशन आसा तें सद्याक जाग्यार घालपाक जाय. आफ्टर दॅट वॉट एवर टॉक्स आसा आमी वी आर ओपन फॉर अलायन्स हें आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा आनी ते टॉक्स जे आसा ते आफ्टर दॅट आमी चालू करतले. गिरीश चोडणकर बीन तुमकां मेळ्ळो. ऑलरेडी तेणेन फोन कॉलाचेर हांव उलयल्लो आसा तेंचे कडेन, तेणेंनी म्हाका फोन मारलेलो आनी काल तेजो वाडदिवस जालो, तांकां तुमच्या माध्यमांतसून बिलेटेड हॅपी बर्थडे. थँक्यू.